पिवपाक बी उदक जाय ते कशें कितें करता? आमी ती बाटली हाडटात व्हडली बिसलरीची. पयलीं आसली 80 रुपीज आनी आतां 110 जाल्या. सद्या सांगचे म्हटल्यार नाजाल्यार आमकां उपाय ना. पिवप पिय जाल्यार थंडी जाता. थोड्या भुरग्यांक सुद्दां थंडी जाल्ली धाकट्या धाकट्या भुरग्यांक. उदक चेंज जाता. एक वर पण सोडून दे, 2 वरां पण सोडून दे. न्हू पूण आतां तेंच्यान रेट केन्ना वाडयला? 80 रुपया आहली ती 110. जाल्यार तेन्नाच हे उदीक बंद जाल्ल्याकूच. एक म्हयनो मायक जालो मरे उदक सामकें मरता मरे डेली 2-2 टँकर मरे. 2-3 तेय पावयना. आनी बोरेल्याचे बीन धाडटा म्हणटा मागीर गोंया फोन करून सोसायटी म्हणजे आमी सोसायटी आसा म्हणून आमकां परवडटा. आनी एकठांय जाल्यार थोडे जाण प्रायवेट हाडून घालता. थोडे जाण आपल्या पयशांचे कित्याक उदीक ना ते 1000 रुपया टँकर. पूण गव्हर्मेंट PWDचो येना. ना केन्नाय तो बोरेल्या 8 दिसांनी एक फावटी. टँकर येता सगळ्यांक पावना कोणाक आनी सारकें येयना सारकें उदक सारकें सकयली पडना सारकें उदक बारीक आसता येयना. 2-2 दिसांनी तुमी मातशें सोडूंक जाय न्ही. आनी रातची ड्युटी बी आसता हांकां ड्युटी करपाची कितें उदक भरपाची. एक कॉल केल्लो सर रायकर ते कॉल घेयना प्लस ते रिटर्न कॉल बसून करिना आनी तो रावत साहेब आसा न्हू तो तर केन्नाच कॉल घेयना आनी ते अशें सतायता. ते सर्विसेक बसल्या न्हू एक तर ते बरे भुरग्यांक शिकलेल्यांक हाडून ते सर्विसेर बसोवचे आनी तांकां घरांत हाडचे. ते न्हू खंयचेच बायलेचो रिस्पेक्ट अशें करिना की तांकां ना म्हणून सांगलें ते फोटींग म्हणून सजमता. तेंचेर दोगांचेर एक्शन जावची रायकर आनी रावताचेर. खंयचे परवडी टँकर हे उदीक प्रेशर येना काय प्रेशरचे उपाय निदान सकाळचे रातची टायमींग नाका 2 वरांचो इम्पॉर्टंट ड्युटी करपाची काय ती भरपाची स्कूल आसा सकाळची. ना भितर उदक सकूल एक कॉल केल्लो सर रायकर ते कॉल घेयना प्लस ते रिटर्न कॉल बसून करिना आनी तो रावत साहेब आसा न्हू तो तर केन्नाच कॉल घेयना आनी ते अशें सतायता. ते सर्विसेक बसल्या न्हू एक तर ते बरे भुरग्यांक शिकलेल्यांक हाडून ते सर्विसेर बसोवचे आनी तांकां घरांत हाडचे. ते न्हू खंयचेच बायलेचो रिस्पेक्ट अशें करिना की तांकां ना म्हणून सांगलें ते फोटींग म्हणून सजमता. तेंचेर दोगांचेर एक्शन जावची रायकर आनी रावताचेर. खंयचे परवडी गेल्या सोमारा AE कडेन वचून मेळ्ळी पूण ते अवेलेबल आसना ऑफिसान. हांव 11:15 थंयसर थंय रावली. उपरांत ते येयले. हांवें तांकां कॉल केलें कॉल घेयनासते. तेन्ना हांवें तांकां सांगलें की 4 दीस जाले आमकां उदक ना तुमी फोटींग उलयता म्हणपाक लागले आमकां. हांवें म्हणलें सर तुमी येयात आनी आमची टँकीन पळया वयली टँक खाली आनी सकयली टँक खाली आसता. ना तुमी फोटींग उलयता तुमी तशीच मोर्चा घेवन येता म्हणटा पुलीस क्वॉर्टर्सांची बायलां. उपरांत हांवें हांकां सगळ्यांक घेवन टाकयेर गेली. ते म्हणटा की तुमकां आमी आयज उदक सोडटले 12ंक सोडटले 1 सोडटले. रातभर आमी बसून रावपाची. एक वरान एक बकेट भरना नळाक. आमी कितें करपाचें? कितें जालें उदकाचो कितें प्रॉब्लेम तुमचे? सर आमकां 15 दीस जाले उदक ना अजिबात उदक येना आनी आमी पुलीस क्वॉर्टर्सान रावता. आमचे मिस्टर आहा ते ड्युटेक वयता आनी आमची ल्हान ल्हान भुरगीं आसा तांकां स्कुलाक वयतले जाल्यार उदक तोंड धुवपाक सुद्दां आसना. आनी टँकर भरयल्यार टँकर टायमार येयना. आमी प्रायवेट टँकर हाडटा 1000 दिवन आनी अशीं 4-5 जाणां भरता. न्हू आतां ह्यो केन्नाच्यान अजिबात येना आमी बरोवन येता ऑफिसान पयल्यान म्हटल्यार ना बरोवन येता 15 हांव आतां 8 दीस जाले हांवें बरयला पण आजून म्हाका टँकर येवंक ना. आतां हो कितले दिसच्यान प्रॉब्लेम? हें आतां 15 दीस जातले उदक येत ना. कितें सोडटा तें ताका प्रेशर नासता कांयच पडना तितून टाकयेन आमचें कितेंच पडना. आमी कितें करपाचें आनी एक तर येता कितलें 1:30 12 12:30 आमी जागरण करपाचें. दुसरें स्कूल ना भुरग्यांक आमकां त्रास कित्याक आमी आतां पुलीस क्वॉर्टर्सान रावन त्रास आमचे पुलीस सगळ्यांचे प्रॉब्लम आसा ते सॉल्व करतात. आं कितें प्रॉब्लम जाल्यार पुलीस स्टेशनार लोक येतात. आमी कोणा कडेन वचपाचें? आमकां कांयच हेल्प ना. आनी सदचे हे वर्षी एप्रील मे म्हणून हेच जाता आसता आमचे मदीं पण पूण हे फावट सामकेंच जालें. आतां डिसेंबर म्हणून आमी कितें करपाचें? पुलीस क्वॉर्टर सोडून घरा वचपाचें सगळ्यांनी एक आपापल्या.
हे आतां तुमी आतां कशें तुमी एडजस्ट करता उदकाचें? आमकां 8-8 दीस तो उदक सारकें आसच ना केन्ना आयलें जाल्यार एक 500 लिटर बी अशें घालतात ते हय. ते आमी 8 दीस बी अशें पावयतात. स्लो येता तो सामकें स्लो येतात सोडटात ते पूण एक एक थेंब असो पडटा नळाक. कितल्या दिसांनी? 4 दिसांनी बी तशें. आमच्या टाकयेन तर उदकूच पडना अजिबात. घातलेलें आहा आनी आतां हें सोडलां तेंच्यांनी इल्लेशें आतां बंद करतले ते एका वरान रोखडेच आनी 30 फ्लॅट आहा 30 फ्लॅटाक उदक इतलें पावता एक वर उदक आनी वयल्यान शॉपां वयल्यान शॉपां आहा मागीर टॉयलेट आहा 10 शॉपां आहा मरे आनी टॉयलेट आहा आतां एक कितले दीस प्रॉब्लेम तुमकां उदक? आतां तूं एक म्हयनो जावन गेलो मरे एक म्हयनो वयर जालो सांगलें जाल्यार टँकर धाडटा आनी काय गाडी ना काय गाडी ना बरें बरें जाल्यार बरें म्हणटा टँकर ते मागीर टँकरच धाडिना मागीर आतां टँकर आतां तुमी प्रायवेट हाडटात तुमी प्रायवेट हाडटा 1000 एक टँकर मरे 1000 पूण ते पिवपाक करता उदक खोदून खोदूळ उदक ते ना तांबडे ते म्हणटा बांयचें उदक आतां कशें काडलें बांयचें काडलेलें ही एरिया तुमची खंयची पर्वरी? कोळेकर फास्ट कोवळेकर म्हणजे म्हणजे ही आमची बी ब्लॉक ती ए ब्लॉक ही ब्लॉक आणि ती सी ब्लॉक ए बी एन सी हे होम हरी मात्र उदक ना तुमकां शॉर्टेज उदक शॉर्टेज तुमी कितें जाता विकतें व्हरता केन्नाच्यान ना उदक पाणी नल को नहीं आता है उदकाचे प्रॉब्लेम प्रॉब्लेम म्हटल्यार हालचे येवपाक 2 दिसांनी एकदां उदीक येता आनी आमची प्रेशरूय कमी आसता अशें हांव मागता की एक तरी 2 दिसांनी येयलो उपकारता पण तो एक 2-3 वरां तरी येवंक जाय उदीक अशें म्हाजें तरी म्हणणें आसा. तुमकां टँकर बी कितें टँकर म्हाका टँकर येयलो जाल्यार तो 2-3 दीस रावचे पडटा वाटेर कारण लायनीक रावचें पडटा न्हू. आयज सांगलो की आयज मेळना आनी उदीक मातशें खोदूळ उदीक आसता तें पिवपाक डायरेक्ट येयलें की डायरेक्ट पिवंकूय मेळना. ही तुमची एरिया खंयची पर्वरी? ही आमची PNT वॉटर्स. तिथे उदक ना तुमकां? आतां तुमी खंय वयतात तर उदक हाडपाक? आतां सराक आतां उदक व्हरोन येयला हांगासरलें टाकयेचें उदक येयत ना नळाक. ते फक्त हाफ एन आवर येता आनी वयता ते बी स्लो उदक सारकें थोड्यांक मेळटा मेळना न्हावपाकूच चल्ले ते पिवंक सुद्दां सारकें घेवन विकतें हाडचें पडटा आतां तुमी विकतें हाडूंक वयता? हय विकतें बॉटली हाडचे पडटा न्हू कसल्यो 20 लिटराच्यो. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.